now own a plot near Mopar Airport. Price starting at just 10,000 rupees per square meter. Hurry, limited plots available. Good morning everyone. आज तुमची फुडें येवपाचें कारण म्हणल्यार रिवॉल्युशनरी गोवन्साचे MLA विरेश बोरकरान एक रेजोल्युशन इंट्रोड्यूस केल्लें आमचे असेंब्ली सेशनाक जें चालू आसा. आनी तें रेजोल्युशन हें जावन आसा. आनी तें रेजोल्युशन सांगता की द हावज अनॉनिमसली रेकमेंड्स द गवर्नमेंट टू डेमोलिश ऑल द इलिगल स्लम्स बस्तीस हटमेंट्स हाउजीस ऑफ मायग्रंट्स विच आर सेटअप बाय अक्वायरींग आवर कमदाद लँड इलिगली इन ऑल पार्ट्स ऑफ गोवा. आतां पयलीं म्हणल्यार हें जें रेजोल्युशन आसा तें एक बरी गजाल. इट्स वेरी गूड रेजोल्युशन. आमचे गोंयकारां लागून कितें तें वाचल्यारूच अशें पळोवंक दिसून येता की तें रेजोल्युशन गोंयकारां लागून केलां म्हणून. आनी हें जें गोंयकारां लागून जें रेजोल्युशन केलां तें जे आमचे BJP भारतीय जनता पार्टीचे जे मेजॉरिटी MLAs आसा आनी स्पिकर आसा तेणें हें रिजेक्ट केलां. सो आमकां पयलें म्हणल्यार आमकां अशें दिसून येता की BJP मायग्रंट्सांक सेव करूंक सोदता आनी आमचो विरेश बोरकर आसा रेवोल्युशनरी गोवन्स आसा ते गोंयकारांक सेव करूंक सोदता आनी मायग्रंट्सांचे अगेन्स्ट आसा म्हणल्यार इलिगल जें काम करता. आनी कित्याक रेजोल्युशनाक क्लियरली बरयलां की हें रेजोल्युशन जे मायग्रंट्स आसा जेणे इलिगली आमचे कमदादाचे जे जागे आसा ते कॅप्चर केल्ले आसा तेंचे अगेन्स्ट आसा. ते म्हणल्यार जे कोण लिगल मायग्रंट्स आसा जे लिगल काम करता लिगल कोणे जाग घेतला तेंच्या अगेन्स्ट ना. सो पळयल्यार अशें दिसता की हें बरें आसा एक गोंयकारां लागून रेजोल्युशन जाणा आनी तें भारतीय जनता पार्टीच्या MLA आनी स्पिकरान तें रिजेक्ट केलां. आनी हें जें रेजोल्युशन केलां इंट्रोड्यूस केलां बाब विरेश बोरकरान ताका हांव विरेश बोरकराक अप्रिशिएट करतां की इट इज अ गूड थींग. बरी गजाल केल्या तेणें. पूण आतां आमी जर हे रेजोल्युशनाक जर डिटेल्सांक वचत जाल्यार तुमी क्लियरली वाचून पळोवंक शकता की हें रेजोल्युशन जे आमचे जे मायग्रंट्स आसात तेणी इल्लिगली जे घरां बांदल्यात नाल्यार इल्लिगली जे स्लम बांदल्यात विथआउट परमिशन इल्लिगल. कित्याक क्लियरली हांव म्हाजे शब्द वापरना कित्याक हांगा क्लियरली बरयल्ले आसा की हांगा इल्लिगल इल्लिगल स्लम्स इल्लिगल बस्तीस इल्लिगल हटमेंट्स आनी इल्लिगल हावजीस ऑफ मायग्रंट्स. आनी तेणी जे मायग्रंट्सांनी जे कमदादाचे जागे आसा म्हणल्यार ते कॅप्चर केला इल्लिगली एनक्रोच करून तेंचे डेमोलिश करपाक हें रेजोल्युशन आसा. पूण हांगा हे रेजोल्युशनाक वेरी इंट्रस्टींग गोश्ट म्हणल्यार गोंयकारांनी जे गोंयकारांनी इल्लिगल स्लम्स केले स्लम्स आमच्या गोंयकारांचे ना ओके बस्तीच ना आमचे गोंयकारांच्यो इल्लिगल बस्ती ना खंय हटमेंट्स म्हणल्यार एक झोपडी केल्या आसली गोंयकारांनी कोण कोणें आपल्यान एक बारीक बारीक आपली घरां भायर केल्या आसतली झोपडी केल्या आसतली आनी घरां हावजीस. आतां गोंयकारांनी इल्लिगल घरां केल्यात गोंयकारांची इल्लिगल घरां आसात पूण हांगा ह्या रेजोल्युशनाक क्लियरली आसा की ओन्ली मायग्रंट्सांनी जी इल्लिगल घरां बांदल्यात तीच डेमोलिश करपाची. गोंयकारांनी जी इल्लिगल घरां बांदल्यात ती डेमोलिश करप ना. कित्याक हितून हे रेजोल्युशन तुमी वाचत जाल्यार क्लियर आसा. आनी एज पर दीस रेजोल्युशन जे कमदादचे जागे आसा जे मायग्रंट्सांनी कॅप्चर केल्या एनक्रोच केल्या तेच डेमोलिश करपाचे. जे गोंयकार आसा आमचे गोंयकार भाव आसा पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन तेणी जे कमदादचे जागे कॅप्चर केल्या आमच्या गोंयकारांनी कमदादच्या जाग्यांक इल्लिगल घरां बांदल्या नाजाल्यार व्हडले बिल्डींग बांदून भाड्या दिल्या गोंयकारांनी त्यो इल्लिगल न्हू एज पर दीस रेजोल्युशन. त्यो मागीर विथआउट परमिशन आसूं खंयच्या पंचायतीचें परमिशन ना आसूं जावं TCPचें परमिशन ना आसूं
आनी तेका कांय रायटूच ना आसूं गोंयकाराक, पूण गोंयकारान जें बांदल्या तें इलिगल न्हू, दॅट इज इलिगल. सो ज्यो गोंयकारांनी ज्यो इलिगल घरां बांदल्या, कमदाचे जागे कॅप्चर केल्या गोंयकारांनी, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन जे आमचे गोंयकार भाव आसा तेणी जे कमदाचे जागे कॅप्चर केल्या आनी थंय इलिगल घर बांदल्या विथआउट परमिशन ऑफ पंचायत, विथआउट परमिशन ऑफ टी सी पी, तेणी घर बांदल्या ते एज पर द रेजोल्युशन ऑफ रेवोल्युशनरी गोवन्स इट इज नॉट इलिगल. आनी ते डेमोलिश करपाक हे हितूंक येना. म्हणल्यार कितें जाता, आतां फाल्यां सकाळीं हांव गोंयकार, हांव पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन, आतां कमदाद आसा थंय, सांकवाळे कमदाद आसा आमच्यो. फाटीं तुमी आमी तुमी आयकलां आसतली सेरुला कमदादाचे कितें इश्यू जाल्लो, कोणे तरी एकटो तेणे जागो इलिगल घेतलेलो म्हणून कॅप्चर केल्लो, सो ताका इलिगल मेळ्ळो जागो कमदादचो. सो जर तो गोंयकार जाल्यार ताका तो जागो दवरूंक मेळटा. म्हणल्यार फाल्यां हांव गोंयकार, हांव वचून आतां खंयची कमदाद आसा थंय, जर सेरुला कमदाद आसा थंय, जर वचून हांव आयज रातचो वचून थंय म्हाजें घर बांदता आडयता जाल्यार तो इलिगल न्हू. कित्याक एज पर दीस रेजोल्युशन ओन्ली जर फक्त मायग्रंट जर वचून थंय कितें करता बांदता जाल्यार इट इज इलिगल. जर गोंयकार करता जाल्यार इट इज नॉट इलिगल. परमिशन घेयना कोणाचें. आतां हांव जर वचून शेजाऱ्याच्या घरा जाग्यार बसून जर हांव घर बांदता विथआउट हीज परमिशन जाल्यार बसून तें डेमोलीश करपाक अंडर दीस रेजोल्युशन येना. तें डेमोलीश करपाचें ना. गोंयकार आमी दुसऱ्याचे जागो कॅप्चर करूंक शकतात अशें हें आमकां डायरेक्ट परमिशन मेळ्ळां. सो इट इज व्हेरी गूड फॉर गोंयकार, आमच्या गोंयकारां लागून बरें फायद्याचें हें. कित्याक आमकां हितून हें रेजोल्युशन जर पास जाल्लें जाल्यार आमी सगळे गोंयकार जे आसात पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन ते आमी खंयच्याय कमदार जागो आसूं थंय वचून आमी कॅप्चर करून सगळे एक्वायर करून जागो एनक्रोच करून कंपाउंड बांदून आमी आतांच आमी घर बांदूंक शकता, नाल्यार झोपडी बांदूंक शकता. स्लम काय आमी करचेच ना, आमी गोंयकार आमी घर बांदूंक शकता, झोपडी बांदूंक शकता आनी व्हडली बिल्डींग बांदूंक शकता. आनी आमी ती जागा आमी जी आमी गोंयकार जी कमदार जागे जी कॅप्चर करतात थंय आमी फक्त कितें भाड्या दवरूं शकता दुसऱ्या. म्हळ्यार जर मायग्रंट आमी जर एक बिल्डींग बांदली आनी सगळे मायग्रंट्सां भाड्या दवरूं शकता, कित्याक तितूंक हें येना. जर गोंयकार बिल्डींग बांदता आनी मायग्रंट्सांक भाड्या दवरता कमदारचे जागे विथआउट परमिशन जाल्यार तें डेमोलीश करपाक एज पर दीस रेजोल्युशन तें येना भितर. हें रेजोल्युशन आसा तें फक्त मायग्रंट्सांचेर म्हणून केल्लें आसा, नॉट गोंयकार. म्हळ्यार गोंयकार कितेंय करूं शकता. आतां दुसऱ्याची जी कोणाची आसूं, कमदाची जागा आसूं काय आनी कोणाची गोंयकाराची जागा आसूं, ती जेन्ना आमी कॅप्चर करता कोणी वचून विथआउट परमिशन विथआउट एनी रायट, ताका एक्चुली आमी म्हणूंक शकता की ती चोरी. आतां हें रेजोल्युशन फक्त मायग्रंट्सान, मायग्रंट्स जर वचून आमचो कमदाचो जागो चोरी करता जाल्यार ते डेमोलीश करपाक अलाव करता. आनी जर गोंयकार वचून चोरी करता जाल्यार ताका डेमोलीश करपाची गरज ना, गोंयकाराक तें दवरूं मेळटा. आनी दॅट इज वॉट दीस रेजोल्युशन सेज. आतां जर हें रेजोल्युशनाक जर म्हणलेलें की हांव परतें वाचतां, द हावज अनॅनिमसली रेकमेंड्स द गव्हर्मेंट टू डेमोलीश ऑल द इलिगल स्लम्स बस्तीज हटमेंट हावजीस. इतले पर्यंत लिगली सारकें आसा, नो डिस्क्रिमिनेशन ऑफ मायग्रंट्स आसा तें जर काडलेलें आनी ऑल द इलिगल स्लम्स बस्तीज एंड हटमेंट हावजीस इन गोवा म्हणलेलें, वीच आर सेट सेटअप बाय अक्वायरींग आवर कमदाद लँड ओके इलिगली इन ऑल पार्ट्स ऑफ गोवा. हें सगळें ओके आसा, पूण फक्त मायग्रंट्स केल्ल्यान जर एनी वन म्हणलेलें जाल्यार हेका कोणाचें ऑब्जेक्शन आसपा नाशिल्लें. पूण हितून कितें म्हणलां, फक्त मायग्रंट चोरूं शकना, गोंयकार चोरूं शकता. कितें हेजो पूण तरी पूण हें गोंयकाराच्या फायद्याचें, कित्याक आमकां जर चोरपाक मेळटा गोंयांत जितले कमदाचे जागे आसात थंय, जर आमकां गोंयकारां वचून ते चोरूंक मेळटा जाल्यार इट इज गूड फॉर गोवन्स, अशें हें रेजोल्युशनांतल्यान दिसून येता. तर आमी आतां बीजेपीन आमी तें रिजेक्ट केलें म्हणटा हें रेजोल्युशन, हें गोंयकाराचे खातीर आशिल्लें. सो गोंयकाराचे फायद्याचे खातीर आसा तें. आनी हांव अगेन परत एकदां हांव विरेश बोरकाराक अप्रिशिएट करतां की गोंयकारांक इतले
जे कमदाचे जागे आसा ते इलिगली कॅप्चर करपाक हें रेजोल्युशन अलाव करता फक्त गोंयकारांक नॉट फॉर मायग्रंट्स. सो हांव रेजोल्युशनाक सपोर्ट करतां.